ट्रेड लायसन्स काढून काय लोक व्यवसाय करतात तर काय लोक लायसन्स नासतना व्यवसाय करता मात लायसनाचे फीस कोण भरता काय ना हे पळोवपाक लागून आणि हांचेर एक्शन घेवपाक लागून मुरगांव नगरपालिकेन खास मोहीम राबयल्या। लायसन्स फीस फारीक करून आशिल्ल्यान कित्येक दुकानां, पेट्रोल पंप आनी हेर ऑफिसांक नगरपालिकेन शो कॉज नोटीसेस जारी केल्या। कांय जाणांकडेन ट्रेड लायसन्स नाशिल्ल्याचे नगरपालिकेचे ह्या मोहिमे दरम्यान लक्षात आयले। नोटीसेस दिवन 7 दिसां भितर जर पैसे फारीक केले ना जाल्यार प्रिमायसीस सील करतले अशी ताकीद नगरपालिकेचे चेअरपर्सन गिरीश बोरकर हांणी दिल्या। सगळ्यांत पहिले दिवाळीच्या हार्दिक शुभेच्छा इन एडवान्स। आता फाल्यां परत दिवाळी येतली आणि आम्ही सगळे जे कोण वास्को सिटीन जे ट्रेड लायसन्स इंटरनॅशनल बिझनेस करता आम्ही पहिली पासून आम्ही केल्लेले पण आता परत आम्ही सुरू केला। खंयसर तरी आमकां ट्रेड लायसन्स लोक धंदे करतात। इवन हांवें सांगलें की जेन्ना आमी बारीक मनशाक पळय तेन्ना आमी पयलीं व्हडल्या मनशाक पळया वा कोण लायसन्साची फी भरता काय ना म्हणून हांवें थोडे जाग्याचेर आमी ऑफिसांनी गेले आनी पेट्रोल पंपांनी गेले। थोडे जे वास्कोचे जे व्हडले पेट्रोल पंप आसा तेंचे कोणाक ट्रेड लायसन्स ना ते आमकां कांयच भरना। कितलीच वर्सां जालीं पूण आमी थंयसर तांकां आतां ऑलरेडी शोको नोटीस धाडलेली आसा 7 दिसांची। त्या 7 दिसां भितर तर कांय पयशे भरना जाल्यार आमी तितलो आबा तांकां खंय तरी लॉक मारपाचें। इवन आमी जे टिळक मैदाना कडेन इतली शॉपां आसात ते शॉपाचे कित्याक घेतलेले कोणी आनी चलयता कोण दुसरोच मनीस आमकां तेंचो एक ट्रेड लायसन्सचे हांगा पयशे कांय ना। इवन तांकांय आमी शोको नोटीस धाडलेल्या तेंचीय खंय जाल्यार 7 दिसां भितर तेंची भरल्या आनी स्ट्रिक्टली हांवें सांगलां जो कोण धंदो करता विथआउट ट्रेड लायसन्स तेचें दुकान हांगा चलपाना। तेणी हांगा सारकें येवन ट्रेड लायसन्स पेमेंट करपाचो आनी आपलो कितें आतां धंदो सुरू करता। थोडे जाग्याचेर आसा धंदो एक ट्रेड लायसन्स दुसऱ्याक आसा पूण ते आमी तांकां स्ट्रिक्टली सांगलां ते ट्रेड लायसन्स घेतला ते कॅन्सल कर दुसरें घे। सो तुम्ही सील करतले काय? सील डायरेक्ट सील आनी ताका आनी हें ना कितें अशेंच पयलीं चलता म्हणून ते चलयता आसा ते आतां चलपाना अशें म्हणून आमी खंय तरी आमकां बाबा आमचे जे कामदार आसा तांकांय खंय तरी आमकां सॅलरी घालपाक जाय। आमची येणावळ खंय तरी बंद जाल्या। पयलीं तो 10-15 वर्सां पयलीं ऑक्ट्राय मेळटालो ते ऑक्ट्राय बीन आतां हांगा चलना पूण आमी आमच्या कुस्ताचेर आमी खंयसून तरी आमी पयशे हाडून आमी लोकांक आमी आमच्या एम्प्लॉयींक आमी पयशे दिवपाचे म्हणून अशें ते पयशे आमकां येवपाक जाय ह्या हेतूनसून येवपाक जाय पूण आमी हावस टू हावस असेसमेंटूय सुरू केल्ले तेचेरूय आमकां बरो फायदो जालो आनी आतां जे धंदो करता ते सारखे आपणाच्या हेतून परंपरेन रावन तो सारको आमकां पयशे येता जाल्यार आमकां प्रॉब्लेम कांय ना। आमी सगळ्यांक नोटीस धाडलेल्या 7 दिसां भितर ते कांय करना जाल्यार लॉकाक पडटली।